नमस्कार सगळे गोंयकारां। आयज आमी गोंया पळयता जे गोंय आमचे एक टायम सगळे सुंदरशें गोंय आशिल्लें, आयज ते खंय तरी आयज सोंपपाचे मार्गार आसा। आयज आमी पळयता गोंया ज्यो नॅशनल पार्टी काँग्रेस आशिल्ली आनी आतां बीजेपी, आयज हेणी आमचे गोंय राखपा हे गोंयचे अस्तित्व राखपा लागून कांयच केल्लें ना। आनी जे आरजीपी एक नवी रिजनल गोंया फोर्स जी आयज दीस रात गोंया लागून वावरता, आयज आमचो आमदार विरेश बोरकर असेंब्ली आवाज काडटा, प्रत्येक गांवांनी जे क्रांतिकारी आसा ग्रामसभे वयता, लोकांची काम करून दिता, वेगवेगळे इश्यू घेता, लोकांची कंटिन्यू लोकांक जस्टीस दिता। सो होच आवाज जो आमचो गोंया जो क्रांतिकारी आवाज जाल्लो आसा, हो आवाज जे गोंय राखपाचे अस्तित्व राखपाचो हो आवाज आयज आमकां दिल्ली पावोवपाक जायो। सो फाल्यां सांजेच्या 5:30 वरांचेर म्हापसा टॅक्सी स्टँडाचेर सभा आसा। सभेचें नांव जावन आसा गोंयचें अस्तित्व। सगळे गोंयकारां कडेन मागता तुमी येवचें, तशेंच शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकां कडेन मागता तुमी येवन सपोर्ट करचो। थँक्यू। आरजीच्या क्रांतीन आम्ही झोकून देऊया, स्वप्नाचे गोंय आम्ही परत घडवूया।